नमस्कार. हांव आसा आतां अक्षरशः श्री विजयादुर्गा देवीच्या तळ्यांत. म्हजे फाटल्यान तुमी उदक पळयतात ते विजयादुर्गा देवीचे तळे. आणि आज खंय आसा हें केरी फोंड्यां. आनीक आज ह्या तळ्याची माहिती, तळ्याच्या माहिती बरोबरच शिंपणावळीची माहिती. तळें पयलीं पळोवया. हेवटेन एक लागीं 700-800 मिटर आसा. तशेंच हेवटेन भितर सामकें 1 किलोमीटर म्हणजे अशें एल शेपीन हें तळें आसा. आनीक ह्या तळ्यान मार्गशीर्श म्हयन्यांत म्हणजे लागीं डिसेंबर म्हयन्यांत हांगा सांगोड जाता. देवीचो सांगड जाता, मोठो सांगड. आनीक ताजे नंतर आमी उदक सोडटात तळ्याचें. हें उदक पावसान भरिल्लें नासता. पावसान भरलेलो हो पाटो तुमकां दाखयता मागीर. मातशे व्हिडिओ हांगा घेत. हो पाटो पळयात मातयेनूच बांदिल्लो आसा. पूण अजून कितलींशींच वर्सां जालीं हाका कांयच जावंक ना. हे चिऱ्यांनी बांदूंक ना. चिऱ्यांनी बांदिल्लीं सुद्दां धरणां फुटतात. पूण हो पाटो म्हणजे धरण हें तशेंच आसा. हें पळयात. मागीर हांगासरल्यान हाका आमी खाण म्हणटा. ही खाण पळयात. म्हणजे हांव सामको तळ्यान त्या खाणीन उबो आसा. हांगा जर तुमी पळयत हांगा जाल्यार म्हाका दिसता मनीस येवन चड खोल उदक आसा हांगा. हें भरिल्लें आसा. म्हणजे हांगा मनीस बुडटलो. 2 मनीस बुडटले हांगा. आनीक आतां इतलें उदक आशिल्लें तें आतां सोडून कमी जालां. ही खाण पळयात. ही खाण आमी खाण म्हणटा. म्हणजे ताका स्विस गेट म्हणल्यार जाता तुमी. त्या गेटींतल्यान आतां उदक भायर सोडटले. आनी हे पूर्ण पळयात ह्यो कामी हांगा रेबो घालून, कामी घालून थंय रेबो थांबोवन हे आमी खाण बांदल्या. आनी इल्लें इल्लें उदक आमी सोडटात. ताजेच बरोबर आनीक एक हांगा वैशिश्ट्य आसा हांव तुमकां सांगता की उदक पूर्ण भरतकच ओव्हरफ्लो जावपाक जायना म्हणून हें उदक अशें उत्तर पैनो पळयात. उत्तर पैन्यान हें उदक अशें सोडटात. हांगा व्हिडिओ दाखयत तुमकां. परत हांगा भितर या. हें बी बांदिल्ली आसा खाण. हांगा लक्षांत घेयात. ही पळयात अशे तरेन खाण बांदतात. कामी आसात. ताका कपडो घालपाचो, ताजे बरोबर रेबो घालपाचो. म्हणजे इतलें उदक भरून आशिल्लें. आतां कमी जालां. हें उदक हांगा आसा. आनी समजा ओव्हरफ्लो किंवा चड भरलें जाल्यार हातूंतल्यान भायर वता. ताजेच बरोबर आनीक एक हांगा उत्तर पैनो आसा. म्हणजे पळयात ही लेवल जाली की हें उदक मात भायर वता. नाल्यार हें तळें भरतलें, पाटो भरतलो, फुट्टलो म्हणून ह्या उत्तर पैन्यांतल्यान हें उदक भायर वचपाची अशी एक वेगळी वेवस्था हांगा आसा. हें सुंदर वेवस्था. म्हणजे खूबदां दिसता की जाणटेल्यांनी आमच्या कितलें प्रगत चिंतलां. आनी आत्ताचे जे सगळें इंजिनियरींग आसा तें इंजिनियरींग नक्कीच हाजेरूच बेस्ड आसा. पूण हें इंजिनियरींग किंवा हे जी संपूर्ण रचना आसा ती खूब खोल आनी शास्त्रीय दृश्ट्या आसा. आतां हांव ह्या तळ्याच्या फुडें म्हणजे आतां कुळागरां सुरू जाल्यात. थंयच्यान आमी पळोवया थंय उदक कशें सोडपाचें. भितर वचपाक म्हळ्यार भितर वता आनी दाखयता. आनी उदक मागीर कुळागराक कशें गेलें ती सिस्टम आमी पळोवया. पळयात आतां हांव मातसो वयर आयलां परत. सकल जर तुमी पळयलें जाल्यार कितली खोल खाण आसा पळयात. म्हणजे लागीं 10-12 मिटर हे सकल आसात. त्या पातळी पर्यंत तें उदक इल्लें करून आमी एक एक फळें काडटा ताजें. आनी जशी लेवल सकल वता तशें एक एक फळें काडून थंय तूम दवरला. त्या तुमांतल्यान उदक सोडटा. आनी उदक सोडटा आसतनाय परत हें उदक फक्त 12 तास म्हणजे सकाळीं जर संक सोडलें जाल्यार सांजचे 6 किंवा 7 ते बांदतात. आनी त्या उदकाची आमी पूर्ण काळजी घेतात. हें खूब म्हत्वाचें. आतां हांगसरल्यान परत हें उदक गेलें आनीक थंयच्यान मागीर हांव तुमकां दाखयतलों. ताचे पयलीं हांवें वोदोळ एक उत्तर पैनो सांगिल्लो न्ही तो मातसो भायल्यान पळयात. म्हणजे हें उदक जशें भरलें हें बांदिना. हांगा फक्त मातशी माती घातल्या आनीक मातशें भरत. चड भरलें समजा एकदम चड भरलें पावस बी पडटा आनी चड पडटा जाल्यार तें उदक ह्या उत्तर पैन्यांतल्यान अशें आपोआप भायर सरून वता. म्हणजे ओव्हरफ्लो खातीर ताका प्रोविजन दवरलां. हें तळप आसा पळय न्ही पूर्ण ताजें अशें पनळ कसो करून हें उदक भायर सोडटा. आतां सकल या. सकल वतकच मागीर सुंदर असो नजारो तो सकल वतकचय हांव तुमकां दाखयतां. आतां अरे वा आमचें स्वागत करपाक पाणगणेस रावला. पाणगणेस म्हणटा आमी येवाळो गेलो भितर. वयल्यान दाखयल्ली ती खाण.
भितर दाखवया तुमकां. पळयात, हे सबंद हांगसरल्यान पाशाण कोरून ही वाट केल्या उदकाक. भितर दिसताले पळयात. आनीक थंय पर्यंत एक्चुअली आमी मागीर मागीर वता भितर. थंयच्यान उदक येवन आज तळें बांदलां. आज पाडवो, पाडव्या दीस आमी तळें सोडिना, कारण पाडव्याची पुजा आसता सत्यनारायणाची म्हणून. आनी एक पयरो म्हणजे 3 दीस तळें बांदून उरतलें, चवथे दीस तळें आमी सोडटले परत. आनी मागीर दोन फाळी म्हणजे आलतड आनी पलतड. आनीक हें पळयात, 2 तुम आसा ताका. हेवटेन त्या पाटांतल्यान उदक वतलें पलतडीन, आनी हेवटेन ह्या पाटांतल्यान उदक वतलें आलतडीन. अशे 2 पाट दोनूय वटांनी शिंपणें जाता. आनीक हो व्हाळ जो आतां सुरू जाला न्ही हांगसरल्यान, हो व्हाळ पळयात. हो व्हाळ तुमी जर सावय वेऱ्या बाजारान सांखव लागता पळय, त्या सांखवा पोंदलो व्हाळ हो हांगसरल्यान. म्हणजे हो जालो आमरखाणे वाडो. आमरखाणे वाडेच्यान तुमी मुखार वेलकास करून मागीर तो सबंद वेऱ्या, आनी वेऱ्या मागीर तो मांडवीक मेळटा. म्हणटकच अशी रचना हांगसरल्यान हाची सुरवात, केरच्यान सुरवात. तो मुखार आनीक एक सिस्टम आसा हांगा, ताका म्हणटा आमी बांदली. म्हणजे ह्याच व्हाळाचें उदक सकयल वता आनी त्या लेवलीच सकयल्लीं कुळागरां शिंपपाक थंयच्यानूच एक बारीकशे 2 पाट करता, ते दाखयता. ती बांदली म्हणून वेवस्था आसा. ती बांदली म्हणजे ल्हानशें एक आडवप उदक, आनीक परत पाट करप आनी त्या पाटान उदक घालप. आतां ह्यो 2 पाट कळ्ळे तुमकां. एक हेवटेन गेले उदक, आज बांदिल्लें आसा, नाल्यार आतां उदक चालू दिसतलें आशिल्लें. हेवटेन गेलें आनी हें उदक कुळागराक गेलें. हे पाट आतां आमी पळोवया. पाटाचं पाणी म्हणटा पळय तशें हें पाटाचं पाणी. हे सकयल पर्यंत गेलें, मागीर माग आनीक पुडीर, हे सगळे कुळागर शिंपपाक हें उदक आमी वापरतात. पाट दाखयता. हातूंत पळयात, हें उदक आज तळें बांदिल्लें आसा. हांगसरल्यान जी पुडरीं आशिल्लीं, म्हणजे पुडीर म्हणजे परत हे कुळागर सगळे, त्या कुळागराक आमी उदक व्हरता, ताका पुडीर म्हणटाले. आतां ही रचना सगळी गेली आनी कुळागरान प्रत्येकान बांय मारल्यात आनी बांयांक वॉटर पंप बसयल्यात. पूण हे सगळे पाटाचेंच उदक परत त्या बांयांनी घेतात आनीक थंयच्यान पंप करता आनी इरिगेट करता. माग बी खंय तुमकां दाखोवपाक मेळटा. माग फोंडयो कांय ना, सगळे माग फोंडयो काडून दवरल्यात. तरी खंयच्या तरी कुळागरान म्हाका मेळटले. हांव सद्या आमच्याच कुळागरान आसा. हे पळय, अश्यो बांय मारल्या, पूण बांयक अशें उदक ना, ते पाटाचेंच उदक बांयन घालता आनीक मागीर मोटरायज करून ते स्प्रिंकलर करप, अशी सद्या पद्दत चल्ल्या. तुमकां म्हाका दाखोवपाक जाय एक्चुअली पुडीर आनीक बाकी सगळे माग किंवा पयलीं कशे शिंपताले ते. वचूया, खंय तरी मेळटले. हा, येस, तो वयलो पाट म्हणजे आमी आत्तां पळयला तो. मागीर अशें उदक सकयल येता, जो हांवें आत्तां शिंपण्याचो तुमकां व्हिडिओ दाखयलो तातूंत. हाका म्हणटा पुडीर. हे पुडीर हांगा बांदून घालपाचें आनी परत दोनूय वटांनी माग आसता. हांगा एक माग आशिल्लो, हांगा एक माग आशिल्लो. ह्या पुडरांतल्यान उदक गेलें मागाक शिंपण्या खातीर मातशें डबकें कशें, ताका फोणी म्हणटा. आनी निमाणी जी फोणी आसा न्ही, ताका शवा फोणी म्हणटा. थंयच्यान हो सगळो वाठार, म्हणजे इतली एरिया आमी कल्ल्यांनी शिंपून काडटाले. एक म्हणजे हे अशें उदक सकयल गेलें, हेवटेन एक माग, तेवटेन एक माग, अशी ही रचना, अशीं कुळागरां. आनी आमची कुळागरां पळयात, प्लेन एरिया ना, धड बांदून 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 जाणटेल्यांनी म्हाका दिसता डोंगर कापून सुद्दां तयार केल्याचें दिसता. कारण सावयवेरें पळयल्यार आनी भयानक दोंगर, सगळे दोंगरांनी तुमकां कुळागरां वसयल्लीं दिश्टी पडटा. अशें जाणटेल्यांनी त्रास काडून हें सगळें केलां. चला मुखार या. पावले. हांवें तुमकां बांदली सांगतालो पळय, म्हणजे हांव चलत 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 ते विजादुर्गेच्या तळ्या कडल्यान सकयल आयलां. हें कुळागर आनी व्हाळ परत. ही आलतड, मदीं व्हाळ, तेवटेन पलतड, अशी दोनूय सायडीनी कुळागरां गेलीं सकयल पर्यंत. आतां हांव तुमकां ती बांदली दाखयतलों, जाका आमी बांदली म्हणटा. ताचे पयलीं हांगा पळयात तुमी, अश्यो बारक्यो बारक्यो तळयो आसात.
हांव परतूय आमच्याच कुळागरांत हांगा फोंडार म्हणटा थंय आसा. ही तळी पळयात, अश्यो बारीक बारीक तळयो. ही तळी अशी सुंदर तळी. हांगा हांगा जे ह्या वाठारांत रावपी लोक आसात तांचे खातीर उदक, न्हांवप, कपडे उमळप हें सगळें, आनी हांगसरल्यान समजा हें उदक हें व्हांवता उदक, हें थंय उदक परत व्हाळाक गेलें. अशी रचना, अश्यो तळयो आसात कुळागरांत. आतां बांदले कडेन या, चला. सामकें हांगा तुमकां क्लियर जातलें हें. पळयात, हो व्हाळ वयल्यान आयला. व्हाळ वयल्यान येतकच ताज्या दोन फाटे जाल्या. म्हणजे व्हाळ आसाच हां, कंटिन्यू हो व्हाळ वताच, पूण ताका मातसो बांद घातला आनीक म्हणून ती बांदली, बांद घातला आनी हें उदक परत शिंपण्याक मेळ्ळां. हे परत दोन पार्ट जाले. अश्यो एक बांदली, पयली बांदली, दुसरी बांदली, आनी व्हाळाचे म्हणजे पळयात मल्टिपल यूज. जे उदक झिरपून आयलें सकयल तें व्हाळाक मेळ्ळें, व्हाळांतल्यान परत ती बांदली जावन ते शिंपण्याक मेळ्ळें. अशी एक सुंदर रचना जी खूब कमी जाग्याचेर आमकां पळोवपाक मेळटा, ती हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा. पळयात, हो व्हाळ आनीक हे दोन ताजे उदक गेलें, ताका आमी हांगा बांद घातलो. मेन व्हाळ हांगाच उरलो. तो व्हाळूय हांव तुमकां दाखयतां पूर्ण. यात मुखार या. हो व्हाळ, ह्या व्हाळाचें उदक हें अशेंच मुखार गेलें. सामको व्हाळान आसा, उदक कमी आसा, कारण ही बांदली हांगा घातल्या न्ही, बांदली, आनी म्हणून हेवटेन हें उदक हेवटेन, हांव पूर्ण व्हाळान आसा. हे परत हो व्हाळ सकयल गेलो पळयात, आनीक मागीर परत ताज्यो आनीक बांदल्यो जाता. अशी एक रचना मुद्दम पळोवपाक यात हांगा. सुंदर रचना. सावयवेरेंचो रेफरन्स दिल्लो हांवें की दोंगराचेर कुळागरां वसयल्या म्हणून व्हडल्यो व्हडल्यो धडो एक सापडली हांगा. पळयात, हीं सपणां कशीं आसा तीं. आनीक हांगा माती घातली, माडी रोयल्यो इतलें वयर. परत आनीक एक धड घेतली, माडी रोयल्यो. हांगा एक माग, आनी ही रचना पळयात पळयात पळयात, वयर पावता. येस, हा, आतां सामको वयर पावलो. आनी हांगा पाटाचं पाणी हें सगळें ह्या मार्गान सकयल वता आनी सकयल शिंपणें. येस, थँक्यू. विजयदुर्गा देवीच्या तळ्या कडल्यान सुरवात केली ती हांगा पर्यंत एक जाका आमी म्हणया इरिगेशन सिस्टम, पोरणी इरिगेशन सिस्टम. त्या इरिगेशन सिस्टम कशें आशिल्ली, कुळागरांत उदक कशें दिताले, हाजो आमी पुराय एक ल्हानसो व्हिडिओ जरी केलो तरी जे कोण हातूंत इंट्रस्ट आसा ते ताजेर अभ्यास करतले. आनीक मुखार ही जी रचना आसा ती रचना आनीक कशी मुखार, किंवा ताजो फायदो कितें जावंक शकता हाजेर अभ्यास जावचो अशी म्हाजी इच्छा आसा. देव बरें करूं. अशे व्हिडिओज घेवन येतलो तुमच्या मुखार. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.